गुढीपाडव्याची सगळ्यांक हुनहुनीत परवी सगळे भाविकांक तशें बाकीच्यांकय ह्या वर्साक आमचे गुढीपाडव्याचे सत्यनारायणाची पुजेक 50 वर्सां जातात आणि 50 वर्सां जाता ते निमतान आमी हे बाकीची कामां कितें उरलेली आसा तशेंच हे देवस्थानाची श्रीकृष्णाची मुर्ती स्थापना तशेंच गणपतीची मुर्तीची स्थापना मारुतीची स्थापना मुर्तीची स्थापना दुर्गादेवीची मुर्तीची स्थापना राखणदाराची मुर्तीची स्थापना ही आमी मे म्हयन्याक 13 तारखेक करतले. तसोच हो आमचो उत्सव गुढीपाडव्याक वार्षिक चालू आसता. खूब भाविक हांगा येता आनी हे भाविकाचे रुपानच आमचे हे देवूळ आनी बाकीचे सगळीं कामां त्यांच्या आदारानच सगळीं हांगा मुखार चल्लेलीं आसा.